दिवचलच्या हाऊसिंग बोर्ड कॉलनीतल्या फुटसल ग्राउंडाचे काम कासवाचे गतीन चलिल्ले जे आता बंद पडला। 4.5 कोटीचो एस्टिमेट आशिल्ले नाव मोठे पूण लक्षण खोटे अशें ह्या ग्राउंडाचे जाला। विशेष म्हटल्यार 3 वर्सांत ह्या ग्राउंडांचो कॉन्ट्रॅक्टर पळयलात पूण ग्राउंड हालपाचें नाव घेना। 2021 वर्सा दिवचल बोड्डेच्या फुटसल ग्राउंडाची बुनियाद घातलेली। 2021 सावन आता मेरेन फक्त 50% काम जाला। अजाबाची गजाल म्हटल्यार संकल्पना तीच, पण फाटल्या 3 वर्सांत 6 कॉन्ट्रॅक्टर बदलले। पालिका आणि जी सुडाकडेन लोकांनी मागला वेगळेच हो ग्राउंड जाग्यार घालात आणि खेळा मळार परजळीत फुडार दिवपाक सरकार कटिबद्ध आसा हें खरेपणी दाखोवन दियात। हाऊसिंग बोर्डान जो कितें प्रोजेक्ट घेतलेलो आसलो 3 वर्सां पयलीं तो आजून पर्यंत कांयच कंप्लीट जावंक ना। प्लस जे कितें आमचे सरावंडींग जी आमची ओपन स्पेस म्हणटा पळय ती आसली ती तेंच्यांनी आडोवन दवरली आसा। ह्या गजाली खातीर आमी हांगा जमल्या फक्त तुमकां दाखोवपाक कितें काम जे आमच्या म्युनिसिपालिटीन आनी जी सुद्दां जे नेटान आमी म्हणजे नेटान जे आमी ठरयल्ले की हांगा बरो फुटसल जातलो, भुरग्यांक खेळोंक मेळटले, भुरगे आमचे फुडें सरतले आनी जे बारीक बारीक जे क्रिकेट पीच हे आसा हे आमी प्रोजेक्ट हातीन घेतलेलो की आमी नेटान आमी काम करतले आनी भुरग्यांक आमचो लाभ तेजेर मेळटलो। बट ह्या गतीन जे आमी गतीन म्हणूं नाका, थंड गतीन जो काम चालू आसा ते जर पयशीत जाल्यार हे आनीक 5 वर्सां काम जावचें ना अशें दिसता। सरकार जे त्या खातीर आमी म्हणटा की जी सुद्दां आमचे प्रोजेक्ट हातीन घेतलेलो आनी आमी फास्ट जातले अशें म्हणटाले कित्याक म्युनिसिपालिटी इतलो फंड नासलो आनी जी सुद्दां जे आमचो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा हांवें दिल्लें की आमचो प्रोजेक्ट 1 वर्सान जातलो, चडान चड 2 वर्सां अशें म्हणया, पूण 3 वर्सां जाल्लीं आसा। बट आमचें काम थंय ठप्प कशें दिसता। तुम्ही पळोवंक शकता हांगा सगळें जे कितें माती हाडून उडयल्ली आसा, डंप करून उडयल्लें आसा, मटेरियल जें डंप करून उडयलां तें हांगा तेंचेर झाडां येयल्लीं आसा, हांगा रान वाडलेलें आसा आनी हांगा जी तुमी हांगा पळोवंक गेल्यार जी आमची ओपन स्पेस आमी म्हणटाले हांगा गॅदरींग करताले, एन्युअल स्पोर्ट्स करताले, हांगा भुरगे खेळटाले, व्हॉलीबॉल खेळटाले, क्रिकेट खेळटाले, फुटबॉल खेळटाले, सगळें हांगा बंद जावन हांगा ती जे माती जी डंप जाली आसा थंय रान वाडलें आसा आनी ती रान वाडून अशी परिस्थिती जाल्ली आसा तितून सोरोप ना ते सोरोप आमी पळयल्ले आसा। ह्या जंगलान तुमकां दिसतलें आतां थोडें दाखय तुमकां जे हांगा सोरोप सोडून दिया साळी, थोडे हांगा म्हणटा हांगा रानटी जे प्राणी येवंक जायना पळय ते जंगलांतले हांगा पयले म्हणटा। तशें हांगा फाटल्या दिसांनी तुमकां बरो वाशिनचो जो वाघ तुमी बिबटो जो पळयतालो तो ते हांगा येवपाक टायम लागचो ना आनी हांगा रावपाक सुद्दां टायम लागचो ना। ह्या हाऊसिंग बोर्डान हे जे आमचे रहिवासी आसा पळय तेजे बरो धोका आसा। हे तुमकां सांगता हेच काम मातशें बेगीन करचें आनी आमी जे हांगा तुमकां भुरगे जे रावले आतुरतेन रावल्या तो प्रोजेक्ट पळोवपाक खेळपाक आमचे आतां वय जाल्लें आसा। आमी 3 वर्सां आमची सोंपली, आमी म्हणटा सोंपयली आमची, कित्याक आमी आतां खेळपाचें ना उरलें अशें जाला। आतां फुडले जे भुरगे आसा तांकां तरी कितें लाभ मेळो न्ही आनी हांव म्हणटा बेगींतल्या बेगीन हो जो प्रोजेक्ट घेतला तो सोंपोवचो आनी आमच्या हातीन आमचे कडेन दिवचो आनी आमी भुरगे आमी खेळटले ह्या आशेन हांव फक्त ह्या सरकार सांगता की मातशें तुमी ते लक्ष घालचें आनी काम बेगीन करचें। आमचो प्रतिनिधी विनायक सावंतान जेन्ना आनीक खणपाचो यत्न केलो तेन्ना हाऊसिंग बोर्ड सोसायटीच्या जाळवणदारांनी म्हायतीत अजापीत करपा सारकी भर घातली। दिवचलेक एक शाप आसा अशें दिवचलकारच उलोवन दाखयतात। सत्ताधारी आसूं वा विरोधी आमदार, दिवचलचो विकास केन्नाच जायना। दिवचलचे डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार जशे पटापट बदलतात तशे ह्या ग्राउंडाचे कॉन्ट्रॅक्टरे खंय 6 खेपे बदलले, तेवूय 3 वर्सांत। ऐकात दिवचलच्या विकासाचो पॅटर्न। आमची मिटींग चालू आसता, प्लस आमी म्हणटा जे म्हयन्याच्या म्हयन्याक आमी तांकां फोन करतात, जसो आमचो कावन्सिलर आसा ताका फोन करतात, MLA आसा ताका आमी फोन करतात आनी आमचे जे बाकीचे इंजिनियर जो हांगा जी सुद्दां आसा संकल्प परब तो आमचो हांगा लीड तो करता ताका आमी फॉलोअप करीत आसता कितें घडलां। तसो आमचो शाह आसा जो मुजावर आसा जो मेन इंजिनियर आसा जी सुद्दांचो तो हांगा ताका आमी आपयल्लो आसा, ताका दाखयल्लें आसा कितें चल्लां काम चल्लां तेणें येवन पळयल्लें आसा आनी हांगा जे कन्सल्टंट जे आसा कार्य म्हणून ताका आमी आपयलो, दाखयलें ताका आमी कितें चल्लां, खंयच्या थंड गतीन म्हणटा पळय तें काम चल्लां तें दाखयल्लें आसा आनी ते करतात म्हणटा पूण आजून कांय तेजेर हें ना, एक्शन जाय। पूण कितें रिजन सांगला, कितें फंड ना, कितें अशें कितें सांगलां? आतां फंड ना हो सगळ्यांक हें आसा, बट एक कॉन्ट्रॅक्टर न्हू हांगा 6 कॉन्ट्रॅक्टर दिसले, प्रत्येक फावटी कॉन्ट्रॅक्टर नवो आसता, चेंज जाता आनी हें म्हाका सांग तुमी प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टर तो म्हणटा आपल्याक खबर ना, आपल्याक ड्रॉइंग मेळोंक ना, तेणी हांगा हेणी वाडलेली तेणी हें दुसरें चेंज केलें, आतां दुसरो घालता, दुसरो आपल्याक प्लॅन दिता, प्लॅन चेंज जाता, हेतून आमची फॉल्ट न्हू हे तुमच्या लेवलाचेर करा, पण हें काम मातशें बेगीन करा।